मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान सांपलो आमकां सांगून आसा की इतलो काळ पर्यंत आमच्या ज्ञानार्पणा वरवीं आनी आमच्या आस्कतकाये वरवीं आमचे कुडीचे विश्वे आमी पातकाक उपयोग कर नाना तरांचे पाताक आदार आमी जिवीत आमी विबाड करून घेतला पूण आतां आमच्या कुडीचे विश्वे आमी बरेपणा खातीर आनी पवित्रपणा खातीर आमी उपयोग करूंक सांपलो आमकां उलो दिवन आसा पाताक केल्ल्या वेळार आमचो संबंध देवा लागीं तुडता देवात आमी अलग रावता आमचें जिवीत विबाड जाता पातकाची मजुरी जेन आसा मरण पाता केल्या वरवीं आमी कश्ट आनी मरण आमच्या जिविता आमी मागून घेतला पूण आतां आमी निराशे जावची गरज ना कित्याक जेजून आमचो वर्तो मोग केला आमची दया केला ह्या संवसारांत येवन येवन कुर्सार मरून ताणें आमकां पातकांतल्यान सोडयला पातक आनी मरण भस्म करून पुनर्जीवन जावन ससणेचें जिवीत ताणें जोडून दवरला ते देखून आतां आमी पातका फाट कर जेचेर आमच्या भावार दवरून ताच्या फाटलाव कर हें ससणेचें जिवीत आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवच्याक सांपावलो आमकां हो संदेश पाठोवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू सांगून आसा हांव संवसारा उजो लावंक आयला हें उतर आमकां भयानक दिसूंक पुरो कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयलो शांतीचो कुंवर जावन आमकां शांती समाधान दिवच्याक पूण आयच्या बांजलांत हांव संवसारा उजो लावंक आयलो म्हणटना आमकां हें उतर भयानक दिसूंक पुरो कित्याक उजो सगळें नाश करता भस्म करता जेजू असलो उजो संवसाराक लावंक येवंक ना जेजून लावचो उजो दुसऱ्याच तराचो जावन आसा पवित्र पुस्तकां उज्याक विशेश अर्थ आसा उजो जेन्ना आसा देवाच्या मोगाचो देवाच्या हजरपणाचो तशेंच देवाच्या जणयांचो संकेत जावन आसा सरेस्पर्दे मोयजेक उज्याच्या रुपार दिश्टी पडटा तशेंच सरेस्पर्दे उज्याचो खांबो जावन रातीचे इस्रायल प्रजे बासिल्ल्या गांवांक वाट दाखयता पवित्र आत्मा उज्याच्या जिबेच्या रुपार आपोसलांचेर मरयेचेर देंवता तर असलो मोगाचो उजो जेजू ह्या संवसारा पेटोवंक आयला तर असलो मोगाचो उजो आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक आमी निर्धार घेवंक आसा आमी संवसारा फाट कर देवाक आमी विसरूंक जाय खोटेपणांतलें आमी बऱ्या जिविताक आमी येवंक जाय काळोख सांडून आमी उजवाडांत आमी येवंक जाय अशें केल्या वरवीं आमी जेच्या मोगाचो उजो आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक शकता ते देखून जेजू असलो देवाच्या मोगाचो उजो आमच्या जिवितांत पेटोवंक आयला देवाचें हाजरपण आमकां दाखोवंक आयला आनी देवाची देणी आमच्या जिवितांत तो दिवंक आयला असलो संदेश ह्या उतरा मार्फत आज जेजू आमकां सांगून आसा